नमस्कार, म्हजें नांव विद्या वैकू गावडे. आमी गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्डांतल्यान आज दिल्ली हांगा आयिल्ले आसा. हो जो कार्यक्रम आसा हो महाकुंभ स्टार्टअप महाकुंभ हो कार्यक्रम आसा आनी ह्या कार्यक्रमाक येवपाक ह्या एक्झिबिशनाक येवपाक एशियन लार्जस्ट एक्झिबिशन म्हणटा त्या एक्झिबिशनाक आमकां पार्टिसिपेट जावपा खातीर गोवा गव्हर्मेंटान हांगा धाडिल्लीं आसा. तशेंच स्वयंपूर्ण गोवा ह्या बॅनराच्या सकयल आज आमी हांगा आसा. आमी गोवन हो ब्रँड जो आसा जो गोवा गव्हर्मेंटाचो आसा तो ब्रँड हांगा एक्झिबीट करपाक आयिल्लीं आसा. ज्या अंडर आमी वेगळे वेगळे जे प्रॉडक्ट्स आसात जे बायोरिसोर्सीस गोंयांत मेळटात ते बायोरिसोर्साचे मल्टी प्रोसेसींग युनीट आमचे जे आसा थंय प्रोसेसींग करून आमी हांगा आज घेवन आयिल्लीं आसा. आमचे कडेन वेगळे वेगळे प्रकारचे प्रॉडक्ट्स आसात. पयलीं म्हणजे गोवन हो ब्रँड जो आसा ताजी आतां सद्या चालू आशिल्ली 2 मल्टी प्रोसेसींग युनीट आसा. एक म्हणजे पाळी हांगा एक आसा नॉर्थाक आनी सावथ गोवान पोंटेमॉळ हांगा आसा. तर दोनी कडेन आमचे जे सेल्फ हेल्प ग्रुपाची बायलां आसा ती सगळीं एक जावन एक 15 जाणांचो ग्रुप्स आसा. ती सगळीं जाणां एक जावन आमचे जे प्रॉडक्ट जे आसा तांचें प्रोसेसींग करतात. म्हणजे जर आमी बायोडायवर्सिटी ती राखून दवरतलीं जाल्यार आमकां ताजो उपयोग करप हें चड गरजेचें आसा. त्या खातीर आमी हो जो प्रोजेक्ट आसा तो हातीन घेतिल्लो आसा. जशें आमी म्हणटा की जॅकफ्रूट आमचे कडेन भरपूर आसा, पणस भरपूर आसा गोंयांत, पूण ताचो जसो उपयोग जावंक जाय आशिल्लो तसो आमी केन्ना जाल्लो पळोवनाशिल्लो. पण ह्या एका हितूंतल्यान आमी सुरवात केली की हें जे पाड जावन वता जे प्रॉडक्ट बायोरिसोर्सीस गोंयचे ताजो कितें तरी उपयोग करून हाडप आनी लोकांक ताजो फायदो करून दिवप. म्हणजे फक्त बायलांकूच न्हू तर फार्मर्सांक जेंच्या कडल्यान आमी बायोरिसोर्सीस घेतात जांकां ताजो व्हॅल्यूच नाशिल्लो तो आमी आज तांकां तो व्हॅल्यू दिवंक शकली. आमचे कडेन जर पळोवंक वचत जाल्यार जॅकफ्रुटाचे वेगळे वेगळे प्रॉडक्ट आसा. म्हणजे जॅकफ्रूट टेंडर कोकोनट टेंडर पिकल जे आसा टेंडर जॅकफ्रूट पिकल जे आसा तो आमचो एक नवीन प्रॉडक्ट आसा जो गोंयांत तुमचे कडेन चड लोकां कडेन मेळचो ना. तशेंच फ्रुटाचे आमचे कडेन साठ आसा, पापड आसा, चिप्स आसा. तशेंच जॅकफ्रूट बॉल जो आसा म्हणजे जॅकफ्रुटाचो जो आमी पणसाचो जो गोरो म्हणटा त्या घऱ्या पासून सुकोवन आमी पावडर करता. तसोच भिकणाचो पावडर करता. म्हणजे जातून आमी म्हणटा की भरपूर प्रोटिनीश प्रॉडक्ट असो म्हणटा. जर आमी एक बदाम खाता जाल्यार एक 5 भिकणाच्या हितून कंपेर करता. म्हणजे सायंटिफिकली प्रूव जाल्लें आसा. अशा ज्या भिकणाक आमी केन्ना व्हॅल्यूज दिलो ना गोंयांत ताजो पावडर करून आज आमी मार्केटान हाडलेलो आसा. आनी म्हाका दिसता हें सगळें घडोवन हाडपाक हो जो आमचे प्रॉडक्ट आसा वेगळे म्हणजे आनी एक आमचो एक नवीन प्रॉडक्ट जो आमी म्हणटा की नटमेग कँडी जो जायफळाचें जें भायलें टरफलें आसता तें फार्मर्स केन्ना उपयोगान हाडीत नाशिल्ले. तांकां खबरूच नाशिल्लें कितें करप. आमी तांचे कडल्यान आतां विकत घेता आनी ताजो आमी एक बरो प्रॉडक्ट जो केलो आसा नटमेग कँडी जो आसा जो आमचे कडेन आसा. तशें आवळ्या पासून वेगवेगळे प्रॉडक्ट करप. आवळा चुंदा आसत, आवळा कँडी आसत, आवळा सुपारी आसत, आवळा स्कॉशीस आसत. अशे वेगळे वेगळे प्रॉडक्ट आमी आज मार्केटान घेवन आयिल्लीं आसा. जर आमचो काजू आमी पळयलो आसत काजू जो गोवन ब्रँडाच्या अंडर जो सेल जाता तो फक्त गोंयांत जे कल्टिवेशन जाता म्हणजे गोंयाचें हार्वेस्टिंग जें आसा तेजच काजू आमी आज प्रोसेसींग करून मार्केटान हाडलेलो आसात. प्लस जे स्कॉशीस जे म्हणटा आमी ते आमचे कडेन आवळा म्हणात किंवा लेमन जो आसा प्लस कोकम आसात, मँगो आसा. अशे वेगळे वेगळे प्रॉडक्ट जे आसा जे गोंयांत बायोरिसोर्सीस जाता तांचे सगळ्यांचे प्रोसेसींग करून आमी आज मार्केटींग करता. आनी आमी ह्या वेळार तुमकां सगळ्यांक एक आव्हान करूंक सोदता की हो गोवन ब्रँड जो आसा ताका तुमी सगळीं जाण सपोर्ट करात. आमचो जो मेन मार्केटींग जें आसा तें आजून गोंया भायर पावूं ना. आमी गोंया पुरतीच आसा अजून. आनी आमकां आज म्हाका दिसता की हो एक बरी संदी आमकां गव्हर्मेंटान दिल्ली आसा की आमचे प्रॉडक्ट जे आसा ते नॅशनल लेवलाचेर आमकां हाडून दाखोवंक गावल्ले आसा. त्या खातीर तुमचे सगळ्यांचें देव बरें करूं. Follow PBN Bharat, like, share and subscribe.